दर एका राज्याची वेगळी अशी लोककला आसता. अमुकूच एक विशिश्ट कला प्रकाराक लागून तें राज्य नामनेक पावता. कुणबी साडी हो गोंयचो खाशेलो कला प्रकार. लखपती दिदी येवजणे खाला कुणबी साडी घाल्ली बायल हांवें पितारली. हे बायलेची उबी रावपाची धाटणी, तिचे हावभाव आनी तिचो भेस पितारप हें म्हज्या मुखार आव्हान आसलें. कुणबी कपडे कशे तयार जातात आनी हातमागाचेर कपडे कशे विणटात हाचेर म्हाका अभ्यास करचो पडलो. म्हजी मुखेल मोख लखपती दिदी येवजणेच्या एका लाभधारकाक उजवाडाक हाडपाची आसली. विणकाम करपी बायलेच्या मुखामळार फांकिल्ली खोस हांवें चित्रांत पितारली. कुणबी चित्र काडपाची संद म्हाका गोंय राज्य महिला आयोगान दिली. म्हजी मोख पूर्ण जाली आनी म्हजी चित्रकृती दिल्लीक पावली.